केळवोळ सोर्गींचे राज तुमी मनशा मुखार दामतात. नियाळाक आदार एक मुन्नी आसा. पोणोस तोर पाटले पोंदाक लिपोवन दवरीत तोर ताचो वास येनासतना रावना. आमी मनीस हे संवसारांत जियेतना आमचे लागीं चुकी घडटात, पूण आमी चूक कोत्ता म्हूण दुसऱ्यांक दाखयना. आमच्यो चुकी धांपून दवरता आनी दुसऱ्याच्यो चुकी आमी वयर काडटा. पयले वाचपांत भाग्योंत पावलो तेसोलिनीचेर पवित्र सोबेक वाकाणटा, कित्याक तांणी तांचो संदेश मानून घेतलो आनी ती बरें जिवीत जियोंक लागली. कुड्ड्या देवाक पाट केली आनी जेजू क्रिस्त सोमी म्हूण मानून घेतलो. शुभ वर्तमानांत जेजू धर्मशास्त्रांच्या आनी फारिजेवांच्या तोंडार सांगता, तुमी आपल्यो चुकी लिपयतात आनी दुसरीं बरें जिवीत जियोंक सोदतात तांकां तुमी वांकडी वाट दाखयतात. जेजू म्हणटा, तुमी सोर्गींचे राज मनशां मुखार दामतात. सोर्गींच्या राजांत दुसऱ्यांक भितर सरूंक दिनात आनी आपुणूय भितर सरूंक सोदिनात. आमी कितें कोत्ता काय? म्हजो शेजारी वो म्हजी भाव भयणां, इश्टां मित्रां वायट सोडून बरें जिवीत जियोंक फुडें सरतात तेन्ना हांव तांकां म्हजो पाठिंबो दिवंक सोदतां वो पातकांत घालपाची ताळणी हाडटां. जायते फावटी आमकां मिसा बलिदानांत जावं रेतीरांत बरी शिकवण मेळटा. आमी ती आमच्या जिणेंत आपणावचे सुवातेर तें म्हाका लागना, तें म्हज्या दुसऱ्या भावा भयणांक लागता अशें उद्गारता. म्हजो थाराव दुसऱ्यांच्यो चुकी काडूंक न्हय, पूण म्हजी चूक वळखून हांव सोर्गींचे वाटेर पावलां मारतलें.